a professional bodybuilder and men's physique athlete from the quiet corner of Goa in Shelvona village in Kurchorem, Goa's eastern part, has made the state proud by winning and excelling in men's physique competitions. Thus far he has won 11 men's physique titles at state levels. To top it off, he has also won a national title. In this edition of Herald Heroes, we feature Ajay Desai, the men's physique champion. आम्ही पळयतात की गोंयाक कितलेशेच बॉडी बिल्डर आसात आणि ते नॅशनल लेवल, स्टेट लेवल तशेंच इंटरनॅशनल लेवल आपली बॉडी बिल्डिंग करून इनामां जिखतात आणि गोंयचें नांव जें आसा हें वयर काडटात, तशेंच देशाचेंय नांव वयर काडटात. आतां हांव आसा ऑक्सिजन जिमाक आणि हे जिमाक अजय देसाय जेणे मेन फिजिकाक आज पर्यंत 11 टायटलां जिखलेले आसा, फर्स्ट प्लेसी घेतलेले आसा, तशेंच नॅशनल लेवलाक सेकंड प्लेस घेतलेले आसा. अशे अजय देसाय जे आसात हे कामय करतात आणि खंय तरी बॉडी बिल्डिंगूय करतात. आता त्यांच्या म्हणण्या प्रमाणे तांकां ही बॉडी बिल्डिंग जेन्ना करता तेन्ना खंय तरी स्वताच्या खर्चान सगळें करपाक पडटा, तशेंच कामा कडेन टायम मॅनेज करपाक पडटा. कामासान येवन ते जिमाक येता आणि जिम ओनरूय बी जे आसा ऑक्सिजन जिमाचे ते बी तांकां सपोर्ट करता अशें तांचें म्हणणें आसा. आता ते म्हणटात की आता सपोज खंयचे नॅशनल लेवलाक खेळपाक वयता जाल्यार थंय तरी तांकां फायनान्शियल हेल्पाची गरज आसता, ती तांकां खंय तरी कोणा कडल्यान मेळना, तांकां खंय तरी डोनेशन मागपाक वचपाक पडटा. Ajay began his bodybuilding journey in 2016, inspired by his brother, who used to train using cement-made dumbbells due to a lack of proper equipment. What started as curiosity slowly turned into passion, and after years of disciplined training, Ajay officially entered bodybuilding competitions in 2018 and 2023 he started men physique and won his first title in his debut year. माझे नाव अजय देसाई. हांव एक बॉडी बिल्डर तसोच एक मेन्स फिजिक एथलीट. 2016च्यान हांवें वर्कआउट चालू केला. तसोच 2018च्यान हांव बॉडी बिल्डिंग कॉम्पिटिशन करता आनीक 11 फावटी मिस्टर गोवा मेन्स फिजिक टायटल आसा म्हजे कडेन. हांव सद्याक ऑक्सिजन फिटनेस काकोडा हांगा वर्कआउट करता. म्हाका ऑलमोस्ट 1 डेकेड जालो वर्कआउट करता हांव. आनी आमी जेन्ना बॉडी बिल्डरांक स्टेजीर पळयतात आमकां रोखडेच अशें उमेद येता की आमकांय तेंचे भशेन जावपाक जाय. सो आतां न्यू जे भुरगे आसात जे बॉडी बिल्डिंग करतात तांकां फास्ट रिजल्ट जायो सामको, आनी तो एक्चुली शक्य ना, तशें जावपाक शकना. इट इज नॉट पॉसिबल. कित्याक ओवरनायट मसल मॅच्युरिटी, मसल गेन करपाक खूब डिफिकल्ट आसा. सो म्हाकाच आतां 1 डेकेड लागलो. अशे खुबशे जायते बॉडी बिल्डर्स आसा जेंकां 2-3 डेकेड वयता, अशें वयता, इतले टायम लागता. सो बॉडी बिल्डिंग हो खूब डिफिकल्ट आनी सामको एक्सपेन्सीव स्पोर्ट आसा. सो हितून तशें फास्ट रिजल्ट आनी कशें रोखडोच ओवरनायट आउटकम केन्नाच मेळना. सो बॉडी बिल्डिंग करपाक हांव मोटिवेट कसो जालो म्हणल्यार हांव असो एथलेटीक फिजीक म्हाजी पयलींच्यानूच आसलेली आनीक पयलीं हांव फुटबॉल बी खेळटालो असो नॉर्मली. सो अशे भुरगे म्हणटाले म्हाका तूं फुटबॉल खेळनाका, तूं जिमान चल, वर्कआउट कर. आनी जेन्ना 2018 हांवें फर्स्ट टायम कॉम्पिटिशन केल्लें तेजे पयलीं हांवें केन्ना बॉडी बिल्डिंग कॉम्पिटिशन लायव्ह पळोवंक नासलेलें. आनी इवन वर्कआउट करपाक जशें हांवें म्हाजें मोटिवेशन म्हणल्यार हांव म्हाज्या भावाक पळयतालो टेरेसीर शिमिटाचे डंबल घेवन तो वर्कआउट करतालो. सो थंयच्यान पळोवन असो हांव स्टार्ट जालोलो. मागीर 2016 हांवें जेन्ना वर्कआउट करपाक स्टार्ट केलो तेन्ना म्हाजी बॉडी अशी क्विक चेंज जावपाक लागली, खूब फास्ट चेंज जावपाक लागली. सो म्हाका तें पळोवन आनीक उमेद येयली. सो हांवें तशेंच चालूच दवरलें म्हाजे जे कार्यक्रम आसलेले ते, आनी मागीर फुडें तेजो रिजल्ट मेळत गेलो म्हाका. सो 2018च्यान जेन्ना हांव कम्प्लीट करतालो हांव ओन्ली बॉडी बिल्डिंग करतालो. सो 2023 हांवें मेन्स फिजीक स्टार्ट केलें. सो मेन्स फिजीक म्हाजे कडेन टोटल 11 टायटल आसा. तशेंच मागीर आतां हालीं एक नॅशनल लेवलाचें कॉम्पिटिशन जालां, थंय एक 17-18 भुरग्यां भितर म्हाका सिल्वर मेडल मेळिल्लें आसा. तशेंच म्हाजें ड्रीम आसा आमचे गोंयचो स्टँडर्ड इतलो वाडोवपाचो की गोंयाक एक गोल्ड मेडल, नॅशनलाचें गोल्ड मेडल हाडपाचें.
पयली कॉम्पिटिशन खंयचे जिखलें? सो फर्स्ट जे मेन्स फिजिक टायटल हांव जिखलेलो ते मिस्टर हायड्रा म्हणून जाली एक 3 वर्सां. तेजे फाटी मागीर वास्को क्लासीक, मागीर बजरंग श्री, मागीर वास्को क्लासीक, अशी मागीर कंटिन्यू तसो हांव इन्स्पायर जायत रावलो, मोटिवेट जायत रावलो, इम्प्रूव जायत रावलो. तशें टोटल 11 टायम्स मेन्स फिजिक मिस्टर गोवा जाल्लो आसा हांव. By profession, Ajay works in the finance sector. Managing work and professional bodybuilding has been extremely challenging for him. Depending on his work shifts, he schedules his gym sessions, proving that dedication and discipline are key to success. सो हांव बॉडी बिल्डिंग करता तेजे बरोबर हांव फूल टायम जॉबूय करता. फायनान्स सेक्टरान आसता हांव. सो बेजिकली म्हणल्यार सकाळच्यान रात म्हणल्यार काम आसता म्हजें. सो जिम प्लस वर्क लायफ मेंटेन करप, बॅलन्स करप एट टायम्स खूब डिफिकल्ट जाता. स्लीप न्हीद कंप्लीट जायना म्हाजी, सो तेजेर रिकवरीक एक टोल बसता. तसोच म्हाका म्हाजे मिल्स स्वता हांव रेडी करता. सो मिल्स रेडी करप प्लस वर्कआवट करप प्लस मागीर कामाक वचप, दीसभर कामार रावप येवप. सो खूब स्ट्रेसफूल आसा, तरी मॅनेज करचें पडटा. आनी हितून केन्नाय जेन्ना हॉलिडे आसता ऑर जेन्ना केन्नाय म्हाका एक्स्ट्रा टायम जाय पडटा वर्कआवट करपाक, तेन्ना आमचो ऑक्सिजन फिटनेसाचो ओनर जो आसा तेणें केन्ना ना म्हणूना म्हाका, सो सदांच हेल्प केल्ली आसा. Speaking about the sport, Ajay said that maintaining the physique during competitions may look easy, but the real struggle is behind the scenes. A bodybuilder has to sacrifice daily routines, social life, and strictly controlled diet and lifestyle for months. जशें हांवें म्हणलें की बॉडी बिल्डिंग खूब डिफिकल्ट आनी मोस्ट एक्सपेन्सीव स्पोर्ट आसा. हितूंक एवरी सेकंड, एवरी मिनीट, एवरी आवर सारकें पर्पज ड्रिवन आसता सारको. सो तुवें सगळें प्लॅनिंग करून करचें पडटा. तशें एक्सपेन्सीव म्हणटा, मोस्ट एक्सपेन्सीव. तशें आतां पळोवपाक गेल्यार पळय प्रोटीन इनटेक जावपाक जाय, कार्ब्स जावपाक जाय, फॅट जावपाक जाय, सगळे मॅक्रोस बसपाक जाय. सो ऑन एन एवरेज आतां बेजिकली स्टेट लेवल कॉम्पिटिशन सपोज एक बॉडी बिल्डर खेळटा जाल्यार मंथली 40,000 to 50,000 खंयच गेल्लें ना. इवन अशे जे हाय लेवल बॉडी बिल्डर्स आसा तांकां अबाव 1 lakh सुद्दां एक्सपेन्स येता. सो इट इज दॅट एक्सपेन्सीव. सो आमी जेन्ना एक बॉडी बिल्डराक स्टेजीर पळयतात, आमकां ताका पळोवन सामकें अमेझींग दिसता सामकें. पूण एक बॉडी बिल्डराक रेडी जावन त्या स्टेजीर चडपाक कितले त्रास करचे पडटात, कितलो हार्डवर्क, कितलो सॅक्रिफायस करचो पडटा, ते ओन्ली फक्त त्या बॉडी बिल्डराक खबर आसता. एक 8 to 10 days बिफोर द कॉम्पिटिशन बॉडी बिल्डर कार्बोहायड्रेट्स बंद करता, फॅट लेवल कमी करता, ओन्ली प्रोटिनाचेर आसता, ओन्ली प्रोटीन आनी बॉयल्ड वेजिटेबल्स. सो तुमी चिंतपाक शकता जेन्ना तुमी बॉयल्ड फूड खाता इतले दीस कंटिन्युअस, सो तुमचो मेंटल स्ट्रेस कितलो हाय आसतलो. आनी खुबशे बॉडी बिल्डर अशे आसा जे पीक लेवल कंडिशन अटेन करपाक 48 hours म्हणल्यार उदक कट करतात, सोडियम कट करतात. सो जेन्ना आमी बॉडी बिल्डरांक पळयता स्टेजीर, इट इज इतलें इजी ना, तें खूब डिफिकल्ट आसता. तें ओन्ली एक बॉडी बिल्डरूच समजपाक शकता. Participating in bodybuilding competitions requires spending thousands of rupees on diet, supplements, training, and travel. Ajay shared that he has never asked for help, nor has anyone supported him financially. Whatever he earns, he invests entirely in his bodybuilding diet and preparation. सो हांव जेन्ना एक बॉडी बिल्डिंग कॉम्पिटिशनाक प्रिपेर जाता, म्हाजो एक प्रोटोकॉल जो आसा सो सामको कंप्लिटली डिफरंट आसा. हांवें केन्ना एक आनी दुसऱ्या बॉडी बिल्डराक कसो प्रोटोकॉल फॉलो करतना पळोवना. सो म्हाज्या प्रोटोकॉलान वॉटर कट आसना, सोडियम कट आसना. हांव हेल्थाक फर्स्ट प्रेफरन्स दिता आनी मागीर बॉडी बिल्डिंग करता. सो अशें ना की आमी बॉडी बिल्डिंग केलें, सारकें हेल्थाचेर टोल घेतलो आनी मागीर हेल्थाक रिस्कान घातलें कंप्लिटली. सो हांव केन्नाच म्हाका कोणें स्टेजीर स्वेट जातना पळोवनासतलो, केन्ना क्रॅम्पिंग जातना पळोवनासतलो. इनफॅक्ट म्हाका खुबशे लोक विचारतात की तूं इतलो ड्राय कसो आसता, तूं केन्नाच बॉडीक तुज्या उदक कित्याक सुटना. सो हांवें केन्ना आजून सोडियम कट करूं ना, केन्ना वॉटर कट करूं ना. सो हांवें जे कोर्सीस केला
तेंचेर बेस्ड ऑन एक्सपिरियन्स आनी म्हाज्या बॉडीचेर जे हांवें एक्सपेरिमेंट्स ट्राय केल्या तेजेर हांव तसो प्रिपेर जाता. आनीक येस, कार्ब्स मातशें मॅनिपुलेशन करता, प्रोटीन मातसो हाय दवरता आनी वॉटर आनी सोडियम जशें हांवें म्हणलें तशें अजून हांवें केन्ना कटूच करूं ना. What is Ajun's advice to youngsters on bodybuilding and mains physique training? न्यू भुरगे जे बॉडी बिल्डिंग करपाक सोदता अशे जायते भुरगे आसा जे बॉडी बिल्डरांक पळोवन इन्स्पायर जाता, मोटिवेट जाता, जेंकां फास्ट रिजल्ट जाय आसता आनी तशें एक्चुली जायना म्हणून तांकां त्या टायमार कळना. सो खुबशे फावटी अशें जाता की ते अंडर रॉंग इन्फ्लुएन्स वयता. अशें म्हणल्यार फास्ट मसल ग्रो जावपाक, बेगीन बॉडी रेडी जावपाक, कितेंय करपाक रेडी जाता. सो तशें तेणी करचें न्हू, कित्याक ते हेल्थाचेर तितलेच मार बसता तेंच्या. सो मातशें स्मार्टली आनी मातशें कोण एक बरो कोच, नॉलेजेबल कोच जो आसा तेका हायर करचो, बरो एक रेजीम फॉलो करचो. आनीक ऑब्वियसली मसल ग्रो जावपाक, मसल मच्युअर जावपाक खुबसो टायम लागता. सो एकूच म्हाजें सजेशन आसा, जे न्यू भुरगे जे आसा तेणी खूब सुशेगाद म्हणल्यार करचें सगलें, कित्याक स्लो एंड स्टेडी विन्स द रेस अशें म्हणलेलें आसा कोणें. सो जितले फास्ट पळय बॉडी बिल्डिंग आसा, इट इज अ मॅरेथॉन, इट इज नॉट अ स्प्रिंट. ओके, सो मसल टिश्यू आमचे केस जे आसा पळय न्हू, तितले पातळ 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 म्हणल्यार इतले बारीक सायजीन वाडटा. सो आमकां कळचें सुद्दां ना केन्ना मसल वाडटा. सो इट टेक्स टायम, अ लॉट ऑफ टायम म्हणपाक शकता तुमी. सो भुरग्यांनी मातशें पेशन्स धरून स्लोली आपल्याक डेवलप करून, इम्प्रूव करून मागीर कॉम्पिटिशन करपाचें, फास्ट रिजल्टाच्या फाटल्यान धांवपाचें न्हू. तेंच सजेशन आसा म्हाजें. Ajay believes that the government should support bodybuilders, as they represent Goa and India at national and international levels. He urged the government to officially recognize bodybuilding as a sport, which would allow athletes to compete in championships and win medals for the state and country. He also requested that national-level bodybuilding winners be provided government jobs, similar to athletes from other sports. आमी जशें पळयता, क्रिकेट जावं नाल्यार फुटबॉल जावं नाल्यार आनी खंयचोय स्पोर्ट जावं, तशें गव्हर्मेंट सपोर्ट मेळटा तांकां, फायनान्शियल फॅसिलिटीज मेळटा. तशें बॉडी बिल्डिंगाकूय मेळपाची खूब गरज आसा. कित्याक कम्पेर्ड टू क्रिकेट ना फुटबॉल, बॉडी बिल्डिंग खूब डिफिकल्ट आनी खुबूच एक्सपेन्सीव स्पोर्ट आसा. आनी जायते अशे बरे बरे बॉडी बिल्डर आसा जेंकां फायनान्शियल सपोर्ट मेळना म्हणून तेणी बॉडी बिल्डिंग सोडून दिले आनी ते डे टू डे रेगुलर तेंचे एक्टिविटीज करता, जस्ट बिकॉज तांकां फायनान्शियल स्टेबिलिटी ऑर सपोर्ट मेळना. सो जस्ट इमॅजीन इफ बरे बरे बॉडी बिल्डर जे आसा तांकां फायनान्शियल सपोर्ट मेळ्ळो ऑर गव्हर्मेंटाचो सपोर्ट कितें मेळटा जाल्यार ते गोंयचें नांव आनी वयर करपाक शकता नॅशनल स्टेजीर, तशेंच इंटरनॅशनल स्टेजीरूय गोंयचें नांव सामकें इंडियाचें नांव वयर काडपाक शकता. सो गव्हर्मेंटान मातसो एक बारीक इनिशिएटीव घेवपाची खूब गरज आसा आनी जे बरे क्वॉलिटी बॉडी बिल्डर्स आसा तांकां मातसो सपोर्ट करपाचो गरज आसा, जे करून मागीर गोंयचें नांव नॅशनल तशेंच इंटरनॅशनल स्टेजीर खूब वयर सरतलें आनी खुबशे भुरग्यांक इन्स्पिरेशन मेळटलें, मोटिवेशन मेळटलें. जे भुरगे आतां फाटीं सरतात बॉडी बिल्डिंग करपाक तेय भुरगे आनी इन्स्पायर जातले, आनी मोटिवेट जातले अशें कितें बरें जाल्लें पळोवन, आनी तेय सगळे मेळोन एक बॉडी बिल्डिंग स्पोर्ट्सान इनवॉल्व जावन आनी बॉडी बिल्डिंग ग्रो जातली. तशेंच जेन्ना एक बॉडी बिल्डर एक नॅशनल ऑर एक इंटरनॅशनल स्टेजीर मेडल घेवन येता, मेडल जिखून येता, तांकां गव्हर्मेंट सपोर्ट म्हणल्यार एक गव्हर्मेंट जॉब अशें मेळपाची खूब गरज आसा, जे करून आतां जशें हांवें म्हणलें भुरगे आनी इन्स्पायर जातले, आनी मोटिवेट जातले. सो तशें जाल्यार आनीक मातसो स्पोर्ट ग्रो जातलो आमचो आनी आमचे सगळ्यांचे म्हणल्यार एज अ बॉडी बिल्डिंग कम्युनिटी खूब ग्रो जातली. Confident about his future, Ajay Desai said that his goal is to compete at the international level and bring a gold medal for Goa and for India. सो म्हाजो प्रयत्न आसा असो चालूच आसा नॅशनल मेडल हाडपाचें, तशेंच हांव इंटरनॅशनल लेवलाकूय वयतलो, इंटरनॅशनल लेवलाचेरूय मेडल हाडटलो गोंयांत. अजय देसाय आसा तेंच्या म्हणण्या प्रमाणे तेणी आजून पर्यंत कोणा कडेन डोनेशन घेवना, ते स्वताचेच जे कितें कमयतात त्याच पयशांनी ते बॉडी बिल्डिंग करतात. पूण ते खंय तरी म्हणटात की हो जे बॉडी बिल्डिंग आसा ते खंय तरी गोवा सरकार या भारताच्या सरकारान खंय तरी एका
एथलीटाक भितर इन्वॉल्व करपाची गरज आसा. जे स्पोर्ट्स जातात तितूंत भितर तांकां इन्वॉल्व करपाची गरज आसा, जेणे खंय तरी नवे नवे जे यूथ आसात ते खंय तरी बॉडी बिल्डिंगाक येतले. तशेंच जे नॅशनल लेवलाक हे बॉडी बिल्डिंग जिखतात तांकां बी खंय तरी सरकारी नोकरेक प्रावधान दिवचें अशें तेजें म्हणणें आसा. जेणे खंय तरी देशाचे जेणे खंय तरी जे यूथ आसा हे मुखार येतले आनी खंय तरी स्टेट लेवल, नॅशनल लेवल तशेंच इंटरनॅशनल लेवलाक हे यूथ वचून आपली बॉडी बिल्डिंग करून खंय तरी गोंयचें नांव वयर काडटले. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरव सतरकर. Like, subscribe, and get notified.